बापा आराधन कर ख्रिस्ता आराधन कर पवित्र आराधन कर त्रिएक देवा आराधन कर बापा आराधन कर ख्रिस्ता आराधन कर पवित्र आराधन कर त्रिएक देवा वेळायलो आराधनाचो आसलेल्या पातळीचो वेळायलो आराधनाचो आसलेल्या पातळीचो आराधन कर सचाच कर आत्म्यान भक्ती आराधन कर सचाच आत्म्यान भक्ती आराधन कर बापा आराधन कर ख्रिस्ता आराधन कर पवित्र आराधन कर त्रिएक देवा Hosanna Dongor Soro Veda Pro Vivaro Hosanna Dongor Soro Veda Pro Vivaro Aradhan kar Satsat kar भक्ति आराधन कर सत्संग कर अज्ञान भक्ति आराधन कर बापा आराधन कर ख्रिस्ता आराधन कर पवित्र आराधन कर त्रिएक देवा आराधन कर बापा आराधन कर ख्रिस्ता आराधन कर पवित्र आराधन कर त्रिएक देवा आराधन कर पवित्र आराधन कर त्रिएक देवा आज परत जेजून काही सत उगडापें केला मनीसावन ह्या संवसाराक आयिल्लो जेजू आतां ह्या संवसारांत मनीस जावन ना ह्या ताका दवरलेल्या त्या फोंडांत तो ना त्या कुर्सार तो उमखळोन ना ह्या संवसारांत खंयसरी तो ना
पण तो जिवंत उठला. जय देवोन जावन महिमेवंत जावन सर्गाक सोडून गेला. एक पावटी न्ही, जायते पावटी आमी आयकले तो बापाच्या उजव्याक बसून आसा, तो बापाच्या गोपांत आसा. बापान ताका सिंहासनाचेर बसयला. बापाच्या महिमेन तो भागीदार जाला. राज पदवी ताका दिल्या, अधिकार ताका दिला, सर्गीची ग्रेस काय ताका दिल्या, राजवडकी ताका दिल्या. जसो तो सोडून गेला तसोच तो देवान येतलो म्हणून ताणें बसयला. देखून हे सत आमी मानून घेता, हांव वयतर ह्या घडये त्या स्वाम्याक खरेंच आमी सत मानया. तो जिवन जाला म्हणून, तो सर्गाक सोडून गेला म्हणून, बापाच्या महिमेन तो भागीदार जाला म्हणून, आनी खरेंच वय एक दीस तो येतलो. न्ही तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवंक या सोडवून दिवंक, अगार ताका विश्वासी रावलेले आमकां ताच्या वैभवांत, ताच्या महिमेंत, ताच्या राजवटकेंत, सर्गीच्या ग्रेसकायेंत आमकां ताचे सवय वय भागीदार जावंक. देखून त्या स्वाम्याक सदांच खाळ आत्म्या रुपार आमचे सवय आमच्या मनांत घालतात कुडींत आत्म्यांत ताणें आसच्याक आमकां समी ताका मानवा तसलें एक जिवें बलिदान जावन भेटवया. सदां संवसारांत आसतनाच ह्या संवसाराक पाठ करन वय ताका लागीं सरूंक आनी ताच्या एकवटांत रावूंक, ताच्या उजवाडान चलोवंक आनी कितें ताका मानता तेंच जिवीत जिवंक आमी कृपा मागया आनी गावया. ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತರು ತರಗಿಳಿದಾರು, ಪ್ರೀತಿ ತೋರ ಬಂದರಿಸು ಕರ್ತರಾದರು. ಮಾನವನಾಗಿ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತರು ತರಗಿಳಿದಾರು, ಪ್ರೀತಿ ತೋರ ಬಂದರಿಸು ಕರ್ತರಾದರು. ಮರಣ ಜಯಿಸಿ ಮೃತ್ಯುಂಜಯಿಸು ಸ್ವರ್ಗ ಸೇರ್ಯಾರು, ಮರಣ ಜಯಿಸಿ ಮೃತ್ಯುಂಜಯಿಸು ಸ್ವರ್ಗ ಸೇರ್ಯಾರು. ಸರ್ವರನ್ನ ಬಳಿಗೆ ತರೆದು ಧನ್ಯರಾದರು, ಯೇಸು ಧನ್ಯರಾದರು. ಯೇಸು ನನ್ನ ಗೆಳೆಯರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಒಡೆಯರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕರ್ತರು. ಯೇಸು ನನ್ನ ಗೆಳೆಯರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಒಡೆಯರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕರ್ತರು. ದೂತ ಕ್ರಿಸ್ತರು ಶಾಂತಿ ನೀಡ ಬಂದರು, ಕೂಡಿ ಬಾಳಿ ಎಂದು ಯೇಸು ಸಾಕ್ಷಿಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟರು. ಶಾಂತಿ ದೂತ ಕ್ರಿಸ್ತರು ಶಾಂತಿ ನೀಡ ಬಂದರು,
ಕೂಡಿ ಬಾಳಿ ಎಂದು ಏಸು ಸಾಕ್ಷಿಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟರು. ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪಾಪಿಗಳನ್ನು ಅಪ್ಪಿಕೊಂಡ್ಯಾರು. ಕ್ಷಮೆಯ ನೀಡಿ ಪಾಪಿಗಳನ್ನು ಅಪ್ಪಿಕೊಂಡ್ಯಾರು. ರಕ್ತ ಸುರಿಸಿ ಮುಕ್ತಿ ಗಳಿಸಿ ಜೀವ ನೀಡ್ಯಾರು. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡ್ಯಾರು. ಯೇಸು ನನ್ನ ಗೆಳೆಯರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಒಡೆಯರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕರ್ತರು. ಯೇಸು ನನ್ನ ಗೆಳೆಯರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಒಡೆಯರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕರ್ತರು. ತಾನೆ ಸತ್ಯ ತಾನೆ ಜೀವ ಎಂದರು. ಸರ್ವ ಜನರ ಸ್ಫೂರ್ತಿಗಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಬೆಳೆದರು. ತಾನೆ ಮಾರ್ಗ ತಾನೆ ಸತ್ಯ ತಾನೆ ಜೀವ ಎಂದರು. ಸರ್ವ ಜನರ ಸ್ಫೂರ್ತಿಗಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಬೆಳೆದರು. ಲೋಕವನ್ನ ಜಯಿಸಿ ಯೇಸು ಜಯವ ಗಳಿಸ್ಯಾರು. ಲೋಕವನ್ನ ಜಯಿಸಿ ಯೇಸು ಜಯವ ಗಳಿಸ್ಯಾರು. ಪ್ರಾಣ ತ್ಯಾಗ ಮಾಡಿ ಯೇಸು ಪ್ರೀತಿ ತೋರ್ಯಾರು. ನನಗೆ ಪ್ರೀತಿ ತೋರ್ಯಾರು. ಯೇಸು ನನ್ನ ಗೆಳೆಯರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಒಡೆಯರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕರ್ತರು. ಯೇಸು ನನ್ನ ಗೆಳೆಯರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಒಡೆಯರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕರ್ತರು. ಯೇಸು ನನ್ನ ಗೆಳೆಯರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಒಡೆಯರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕುರುಬರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕರ್ತರು. वेळा काळा पहिले शब्द आसलो. तो शब्द देवा सवे आसलो. तो शब्द देव जावन आसलो. आणि तसो शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें येयलो. आनी मनीस जाल्लो तो शब्द जावन आसा जेसू. रचलेल्या हर एका जिवीन ताचे तावन जीव जडलो म्हणटा देवाचे उतार. आज तुझे ते म्हजे ते आमचे ते आसा तो जीव ताचें वरदान जावन आसा. पूण तो जीव आमी ह्या संवसारांत जिवन आसतना कोणा खातीर आमी जिवन आसा. आज 7 जाणां जावन सांपावला बरी आमी सांगूंक शकता की हांव जियेतां तर म्हज्या सोम्या खातीर, हांव मरतां तरी म्हज्या सोम्या खातीर, हांव जियेल्यार मेल्यार हांव म्हज्या सोम्याचो म्हणून. ती खात्री तुका जाल्या गी तुका आसता विचार. तो भावार्थ तुका आसा गी म्हणल्यार तुका आसता विचार. तुवें ताका सत मानलेल्या वरवीं आज तुका सुटका. तो मनीस संवसाराक आयला म्हूण तूं सत मानताय तर, आनी मनशा रुपार येवन तुजी म्हजी आमची पदकां आपणाचेर घेवन रगत व्हरून कुसार मरून तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्या पदकाच्या बॉक्सांनी जोड दिवन तो जैते वन जावन जिवंत उठला म्हूण तूं सत मानताय तर, आनी ताका देवान अति उंच उबारला. तो स्वर्गाक सोडून गेला, बापाच्या उजव्याक बसून आसा. पूण आतां ताची वळख दिवंक ताणें बसयला तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक सदां काळ हांव तुमचे सवय आसतलो म्हणून.
खंयच्या रुपार? सताच्या आत्म्या रुपार, कुरपेच्या आत्म्या रुपार, सक्तेच्या आत्म्या रुपार, जानव्याच्या आत्म्या रुपार, शांती समाधानाच्या आत्म्या रुपार, खाकुलतीच्या आत्म्या रुपार. नाही संवसारांत तुझे ते म्हजे ते आमचे ते हर एकल्या ते येऊन तो खुशी व्हरता. ज्ञानांत की तुमी तुमची कूड जावन आसा देवाचें मंदिर म्हणटा सांपावल. आज तुझे थंय तो बिडार करिना तर खंडीत जावन खंयसरी तो तुका मेळचो ना. देखून आज त्या आत्म्या रुपार तुझे थंय येवन बिडार करूंक, तो आत्मा तुका देण्या रुपार तुवें आपणावंक, हांवें तुवें पयल्लें मोग करी जय जेजूस. मोग करता हांव तर उपादेश पाळी जय ताची. आनी तेन्ना ताणें बसयलां बापा लागीं मागोवन धाडटलो म्हणून. कित्याक तो पवित्र आत्मो बापातावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक देव तुमकां एका देण्या रुपार दितालो म्हणा जेसू. देखून संपूर्ण तरान तो आत्मो तुजे थंय आसा तर तो आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. म्हणजे तो पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका बापा सवय पुता सवय एकवटीत दवरतलो. आनी त्या एकवटांत आमी जियेत आसतना बापा पुता पवित्र आत्म्याचे हजरपणांत आमी आसतले, ताच्या जिवंतपणांत आमी जिवन आसतना भागीदार जातले. मात न्ही ताचे सवय सदां काळ आसच्याक संवसारांत आसतनाच वय ती सर्गीची ग्रेस काय आमी जोडटल्या. देखून जेजू थंय आसलें तें विधेयपण, ताजे थंय आसलें तें विश्वासीपण, ताजे थंय आसलें तें प्रामाणीकपण मात्र न्ही संपूर्ण तरान ताका ताणें खालतो केलो तें खालतेपण आमी जोडूंक खुशी व्हरया. आनी त्या वरवीं आमी ताचे सवय एकवटतल्या आनी एक दीस खंयसर तो आसा थंयसर ताचे सवय सदां काळ आमी जियेतल्या. मनीस जालो सर्गीत तो देवलो, बापान ताका धाडलो, कारोक तो जालो. सद मनीस जालो सर्गीत तो देवलो, बापान ताका धाडलो, कारोक तो जालो. मनशाचें रूप घेवन मनशाची सडवण कर जेजू सर्गाक सोडलो, जेजू सर्गाक सोडलो. मनशाचे रूप घेवन मनशाची सडवण कर जेजू सर्गाक सोडलो, जेजू सर्गाक सोडलो. Alpha Omega, Wilo Nimano, Arambani, Zauna Sadi. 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 Kurben to भरलो, सतात तो वाढलो,
वाढतो झालो जीवित जाऊन उरलो कुर्बेन तो बोललो ससात तो वाढलो ऊस वाढतो झालो जीवित जाऊन उरलो सर्वांक देख जाऊन सर्गीची वाट जाऊन जेजू मुखार सल्लो जेजू मुखार सल्लो सर्वांग देख संसर्गीची वाट जाऊन जेजू मुखार सरलो जेजू मुखार सरलो अल्फा ओमेगा पयलो निमाण आरंभानी जाऊन आसले Alpha Omega Oilo Nibano Arambaniyan Zauna Sase Alpha Omega Pilo Nimano Arabanian Zauna Sade Alpha Omega Oilo Nibano Arambaniyan Zauna Sase फलतो तो रावलो विश्वासितो उरलो मोगान तो भरलो जेजू सोमी जालो तो रावलो विश्वास तो बोलो मोगान तो बोलो जेजू सोमी जालो वर्षाक खांद मात वर्षाचे प्राण कर जेजू जिवंत जालो जेजू जिवंत जालो कुर्सक कामा कुर्सचे प्राण जेजू जिवंत जालो जेजू जिवंत जालो Alpha Omega Pilo Nimano Arambanian Zauna Sade Alpha Omega Oilo Nimano Arambaniyan Zauna Sade Alpha Omega Pilo Nimano Arambanian Zauna Sade Alpha Omega Oilo Nimano Arambaniyan Zauna Sade Alpha Omega Oilo Nimano Arambaniyan Zauna Sade सगळे आमी आमच्या आमच्या जाग्यार बसया आतां आमी मागोवंक वता आमच्या हर एकल्याच्या गरजां खातीर बऱ्या भलायके खातीर आत्मीक भलायकी आमी जोडचे खातीर आनी जेजू तें आमकां जिवीत बरोवन उमतो जमापान तें लाभच्या खातीर देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवची वाट आमकां मेळचे खातीर मात न्ही
काळोख सांडून उजवाडाक येवंक उजवाडाच्या कामाक साक्ष जावन जिवच्या खातीर कितें आमकां पवित्र आत्मा दाखोवन दिता उगडापें करता खंयसर आमकां वय ह्या संवसारीक जिवितांत ताची गरज आसा त्या पवित्र आत्म्या देण्या रुपार आमी जोडच्या खातीर आतां आमी मागोवंक वेता अरे गरज बापाक आमी समर्पीत करता आसतना जेजूच्या नांवान वे समर्पीत करून आमी गावया श्लोक आयलां तुजे सरशी पावलां तुजे सरशी म्हणून तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आज आमकां देवान ताच्या उतरा मुखांत सत कळीत केलां जेजू वय जिवंत जावन मैमेवंत जावन जैत्यवंत जावन आसा सरगार बापाच्या उजव्याक बसून आसा पूण तो वय तुजें थंय म्हजें तें आमचें तें बिडार करून कशी व्हरता आत्म्या रुपार जावं येदोळ पर्यंत आमी सुकोन पडुल्ल्या बरी मागदलेना बरी वय आमी धांवुल्ल्या हांव खंयसर तो ना थंयसर आमी ताका सोदून आसले हांव खंयसर तो ना थंयसर पूण आज वय आमकां कळी जालें सत तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आमच्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत आमचे समें आत्म्या रुपार सदां काळ तो जीव कुशी व्हरता देखून आज हें सत मानून घेवन जेजूक कोण वय म्हज्या सांगात ये जेजू म्हज्या सांगात राव जेजू म्हणून कशें त्या मावसाच्या वाटेर त्या दोगां शिसांनी जेजूक स्वागत केलो आमच्या सांगात राव सोम्या म्हणून तूं तुज्या काळजान मनांत कुडींत आत्म्यान जेजूक स्वागत करून कुशी व्हरताय तर उबें राव ह्या फुडां ताका आनी भायर न्ही खंय न्ही दोंगरार न्ही जेरुसलेमांत न्ही शहरांत न्ही मनशांनी बांदलेल्या रावळेरांनी न्ही खंय लोक हारी जमो जाता थंयसर न्ही पूण तुज्या काळजांत तुज्या मनांत तुजें थंय ताजें आजारपण तुका जोडूंक खुशी आसा तर ह्या घडये वय तुवें सांगूंक जाय म्हजे सांगात राव जेजू म्हणून म्हाका तो पाव जेजू म्हणून ह्या फुडां म्हजे कडेन उलय जेजू म्हणून कितें तुजी ती खुशी म्हाका कळय जेजू म्हणून तुजी वाट म्हाका दाखय जेजू म्हणून मात्र न्ही तुज्या योजनान म्हाका भरती कर जेजू म्हणून ह्या घडी आमी मागोवंक वेता ताजें हजारपण आमचें थंय वय बापा हें सत तुवें आमकां आज कळीत केलां ह्या फुडां ह्या सता भायर आमकां वचोंक नाका हें सत आज आमकां मानून घेवंक जाय वय तूं देव आमचें सांगाता तूं देव आमचें थंय तूं देव आमचे खातीर तूं मनीसां जल्म मारल्या वेळार इमॅन्युएल देव आमचें सवय तूं कुर्सार मरून रगत वारोवन सुटका सोडवून दिल्ल्या वेळार तूं देव आमचे खातीर पूण आज तुका वळखल्या स्विकार केल्ल्या सत मानतल्या भुरग्यांक वय तूं देव आमचे थंय हें सत आमी मानून घेता तूं आमचे सवय आसल्लोय आमचे खातीर तूं कुसार मरोवन रगत वारोवन आमकां तुवें जिवीत दिलें पूण आतां तुवें बसयलां सदां काळ हांव तुमचे थंय तुमचे सवय आसतलो म्हणून देखून ह्या सर तुज्या भुरग्यांच्या काळजान मनांत कुडींत आत्म्यान येवन बिडार कर बापा आत्म्या रुपार वय तुजी महिमा आमी पळोवंक तुजी स्तुती आमी करूंक तुज्या सेवेंत आमी भागीदार जावंक ह्या फुडां ह्या सताक साक्ष दिवंक बापा तुज्या पुतान बसयलां ताजो मोग करतल्याक ताजे उपादेश पाळटल्याक तुजे कडेन मागून धाडटलो म्हणून मजतदार पारकलीत जिने संगती सदां काळ आमचे सवय आसच्या खातीर रावच्या खातीर वय संवसार ताका पळोवंक शकना पूण आमी ताका पळयतल्या आमच्या आत्मीक दोळ्यांनी दिश्टीन कित्याक सदां काळ आमचे सवय रावंक तूं ताका धाडटाय देखून आमी तुका अर्घ दिता त्याच पवित्र आत्म्याक आमचे सवय सदां काळ आसूंक रावंक ह्या घडये बापा तुवें बसयल्लो तो वय ध्यानाचो दातार येवन बिडार करून दी म्हणून आमी तुजे लागीं परत मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू सगळीं बसात जावंक येदोळ पर्यंत आमी हेरांनी सांगिल्लें आयकून
ह्या पुर्वजांत हांव देवान आयिल्ली त्यो रिती रिवाज पाळून ह्या संवसारी सेवकांनी ह्या पदवेदारांनी सांगलें तर सत म्हणून पातयेवन आमी जियेवन आसल्या. पण आज दोग शिश्य धांवतात. जेन्ना तांकां मरी मागदलेनान सांगलें त्या पोंडाची शिळा लोळयल्या म्हणून ते दोगी धांवले, पेद्रू आनी जुआंव. आनी जेन्ना जुआंव तीण पळयले रितो फोंड तकलेक रेवडायलेलो तुवालो आसलो, ताची कूड गुटलायलेलीं सनाचीं वस्त्रां आसलीं, पूण जेजू थंय नातल्लो. आनी त्या जुआंवन कितें म्हळें, तो रितो फोंड पळोवन ती सनाचीं वस्त्रां पळोवन तकलेक रेवडायलेलो तो तुवालो पळोवन वय खरेंच ताणें सत मानलें जें कितें जेजून ताका पयलें सांगिल्लें, हांव मरतलो आनी तिसऱ्या दिसा हांव जिवंत जातलो म्हणून. ह्या फुडां कोणाक केवल देवाचें उतर मात सत मानूंक जाय, ती मात्र उबे रावात. कोणाक देवाचें उतर मात्र सत मानूंक जाय, न्ही कोणाची पदवी अधिकार, न्ही कोणाची वत्ताय, न्ही कोणाचें फरमान. वय देवाच्या उतरा वरवीं हांव सत जाणा जाता म्हणून, त्या सताक हांव मानून घेता म्हणून, त्या देवाच्या उतरांत आसा सत म्हणून ते स्विकार करून कोण कुशी व्हरतात उबे रावा. वय बापा आदी मागा साबार पावटी प्रवाद्या मुखान तूं उलयलाय आनी ह्या शेवटीच्या काळात तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखान तूं आमचे लागीं उलयलाय. ताचें उतर सत जावन आसा. देखून ताणें म्हळें पिलाताक, हांव राय म्हूण तूं म्हणटाय, म्हाका पदवी नाका, अधिकार नाका, हांव सताक रुजवात दिवंक आयला. ह्या खातीर हांव जल्म मारलो, ह्या खातीर हांव संवसाराक आयिल्लो, सताक रुजवात जावं. कोण म्हजो ताळो आयकता तो म्हाका सत मानता. तुमी ह्या फुडां बापा हीं भुरगीं वळखूंक, हें आयकूंक, हें स्विकार करूंक कशें व्हरता तुजें उतार, तुजें उतरां मारिपा सर्गीच्या राजाचें सर गुटू सता मिस्तेर तूं तांकां कळीत कर. तुजें उतार सत मानूंक तूं तांकां कृपा दी, आदार दी. तुजो दुबाव आसा जाल्यार तांतलो तूं खाण उडय आनी भावार्थाचें भी तांचें थंय ओंपून त्या भावार्थाची वय भरती दिसान दीस तुज्या उतरां वरवीं तूं वाडय आनी सडय. ह्या स तुज्या भुरग्यांक भावार्थी लोक कर आनी त्या भावार्थाक ताणें साक्ष दिशेन कर. आनी ह्या फुडां ह्या तुज्या भुरग्यां मारिपात तें तुजें उतार, सताचें उतार, जिविताचें उतार ह्या भुरग्यां मारिपात वय सगळ्या संवसाराक परगट जावचे खातीर त्याच सताच्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन कृपेन तूं तांकां भर, तुजे सर्गीची जाणवाय तूं तांकां लाभय. ही मागणी आमी करता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुजे सरशी, पावला तुजे सरशी, राग म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. आयला तुजे सरशी, पावला तुजे सरशी, राग म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. सगळे बसात. ती मरी मागदलेन फोंडा सरशी पांत्यार कित्याक धांवली, कोणाचो सांगात तिका ना. उठा उठीं ती वेता, एकलीच ती वेता, कित्याक जेजूच्या मोगान ती भरलेली. कित्याक तिका जेजूचो मोग, कित्याक म्हळ्यार जेजून तिका मोग दाखयल्लो. तिची पातकां बोगसिल्लीं. हेरांनी तिका फातोर मारूंक जेजूशी हाडिल्ली. जेजून तिका सुटका दिल्ली, सोडवून दिल्ली. जेजून तिका खरो मोग दाखयलो. असो जेजूचो मोग तुवें मरी मागदलेना बरी अनुभव केलाय तर, आनी तुजें सगळें जिवीत मरी मागदलेना बरी ताच्या मोगा खातीर मात्र न्ही, ताच्या संगात रावूंक, ताची खुशी फाळोवंक, ताच्या राजा खातीर वावरूंक
वय बऱ्यांतलो बरो वांटो तिने विसलेल्या बरी तसो वांटो तूंय मिसूंक खुशी व्हरताय तर उबे राव ह्या घडये समर्पण करूंक खुशी व्हरताय तर कोणाकच भिये नासतना जेजूच्या मोगा खातीर वो त्याग हांव करता हें बलिदान हांव भेटयता मात्र न्ही म्हाका समर्पित मरिये बरी ताच्या पांया तळा बसूंक चड आनी चड ताका आयकूंक चड आनी चड ताची खुशी पाळूंक आनी चड आनी चड वय सुवार्ते मारपा ताका परगट करूं तुका दिल्ल्या देण्या मुखांत 7th भरती जावं खुशी व्हरताय तर बापा इजायाक तुवें वय वेदी वयलो तो इंगळो काडलोय ताच्या वंटाक तुवें लायलोय आनी ताजें सगळें वायट मेळ्ळें अशुद्धपण तुवें काडलें तुज्या उतरा वरवीं तुवें ताका नितळ केलो धुलोय वय ताणें स्विकार केलें हाय म्हजे खाटा म्हणून मेळ्या वंटासो मनीस म्हणून पूण सरस्परान म्हाका दया दाखयली देखून ताजें पवित्रपण पळोवंक ताणें म्हाका फाव केलें आज तेंचो पवित्रपण पळोवंक तुकाय फाव केला तर वयतर त्याच देवाच्या उतरान तुका नितळ केला वयतर इजायाक विचारलेलें तेंच सवाल देव तुका विचारता हांव कोणाक धाडूं म्हजे पासत वचूंक कोण तयार आसा इजायान म्हळें हांगा हांव आसा म्हाका धाड तर तुका दिल्लें देणें आसा तुका दिल्लो वेळ आसा खुशी व्हरताय तर तुवें चम्याच्या 7th भागीदार जावयेत ताका मानतात तसली सेवा ताका महिमा हाडटा तसली सेवा करूंक ह्या घडी आमी देवाची कृपा मागता वय बापा ही सर भुरगीं उबे रावल्यांत तुज्या पांयां तळा तुज्या हजारपणांत खुशी व्हरतात तयार आसात तुज्या 7th तांकांच तांणी समर्पीत करूं आनी कसली सेवा तांणी करूंक आसा तूं तांकां दाखोवन दी बापा ह्या भुरग्यांक तूं कितें आशेताय कितें खुशी व्हरताय ह्या घडये तांच्या मतीन घाल बापा ह्या तुज्या उतरा मुखान तांकां कळय बापा ह्या तुज्या पवित्र म्हणजे प्रेरणान तांच्या खाणांत उलय बापा आनी तांकां दाखोवन दी बापा वय संवसारांत आसतनाच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणांत भागीदार जावन बरें आदारूंक मात्र न्ही त्या जिवंतपणा खातीर ह्या संवसारी जिवितांत तांकांच तांणी पवित्रपणांत सांबाळूंक भगवंतपणी जिवंक आनी तांच्या बऱ्या साले वरवीं वय तुका खऱ्यान इजा देवाक हेरांनी तांचें तें वळखोवच्या खातीर बापा ह्या तो स तुज्या भुरग्यांक तुज्या कृपेन भर तुज्या दैवीक शक्तीन तूं भर आनी तांचें तें कितें आसा तें उणेपण तें खाड आनी कितें तांकां गरज आसा तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वावर करूंक तें तूं तांकां फावो खर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू सगळें बसात आज सुका म्हाका आमकां सत कळी जाला पूण तुज्या कुटुंबांत जायते संदे आसात जावं तुज्याच सैऱ्यां दैऱ्यां पैकी जायतीं आसात शेजारां जायतीं आसात वाड्यांत आसात आज जेजू शेवच्या बदला खंयसर जेजू ना थंयसर वचोन आसा तुका कळीत आसा आनी सारकें न्हय म्हणूनय तुका कळीत आसा जावं तुजोच कुटुंबाचो सांदो ह्या तुजोच इश्ट सैरो ह्या शेजारी कोणीय जर तर आज तुका सत कळी जाला देखून आज तुका भोगता तांणी हे जय जेजू सरशी न्हय पोंडा सरशी तांणी हे जय जेजू सरशी न्हय पूण शेताक तांणी हे जय खंयसर जेजूची खरी वळख मेळटा थंयसर न्हय कोण तांकां ह्या संवसाराक व्हरता थंयसर त्या भावां भयण्यां खातीर उबे रावताय तर उबे राव तांणी जेजू सरशी हेजी जेजूक मेळोंक हेजी
जेजूक पळोवंक येजे, जेजूक आयकोंक येजे, जेजूक वळखोंक येजे. त्या भावा भयण्या खातीर मागोवंक कशी व्हरताय तर आज देव तुजें काळीज पळयता, आज देव तुजें मौन पारखिता. तूं कितें कुशी व्हरताय? जें कितें तो कुशी व्हरता, जें कितें जेजू कुशी व्हरता तेंच तूं कुशी व्हरताय म्हणटा खंडीत जावन आज देव तुका आनी म्हाका आमकां आयकोंक कुशी व्हरता. वय बापा, तुजो पूत जेरुसलेमाक गेलो, रडलो. जेरुसलेमा जेरुसलेमा, प्रवाद्यांक हांवें धाडलें, तुवें तांकां फातरायलें. आतां मनशा पूत तूं येता, ताकाय तुमी स्विकार करूंक ना. येतलो एक दीस, वय धाडलेल्याक तुमी सोमी म्हूण स्विकार केल्या शिवाय तुमकां सुटका मेळची ना म्हणून. वय बापा, हीं भुरगीं कोणा खातीर उबें रावल्यान तुका कळीत आसा. वय तांचे खलते मागणें तूं स्विकार कर, तुजी खरी वळख जावच्या खातीर. वय हीं कोणा खातीर मागोवन आसात. कोणें तुज्या पांयाताळी येजय, तुका आयका जाय, तुका वळखा जाय, तुका स्विकार करी जाय, तुज्या एकवटान तांणी जी जाय म्हणून. बापा, ही सर भाव भयणी, ही तुजी भुरगीं कोणा खातीर मागोवन आसा तुका कळीत आसा. बापा, खलते मागणें स्विकार कर. बापा, तुका मात्र तें साथ. तुवें कोणाक तुजे सची वडल्या करीत कोणूच तुजे सची येवंक शकना म्हणून तुजे उतार सांगता देखून बापा आमी तुजी काकलूत मागता, तुजी ससाय मागता. आमच्या खलते मागणें स्विकार कर. आनी कोण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक वळखानात तांकां बेगीन ताजे सशी येवंक आनी ताका जाणा जावंक ह्या जाग्यार वय तूं तांकां एकवटीत कर म्हणून. आनी तुजें उतार तांणी सत म्हणून मानून घेवचे खातीर तें उतार आयकोनचें ती उर्बा तान भूक तांचे तें वाडे आनी सडे म्हणून. बापा, कोणाचो उडास कान हांगासर आमी मागता त्या सर्वांक बेगीस तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या पांयाताळ्या ह्या जाग्यार तांकां हाड म्हणून ह्या घडये तुका आमी परतून मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुजे सशी, पावला तुजे सशी, राग म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. आयला तुजे सशी, पावला तुजे सशी, राग म्हाका जेजू, पाव म्हाका जेजू. सगळे आमी बसया. आज आमी आयकलें तें देवाचें उतार. त्या सिंहासनाचेर बसलेल्या जेजूक ते 26 मालगडे मात्रणी, देवदूत मात्रणी, संत भक्त मात्रणी, भाग्यवंत मात्रणी, कोणे आपणाचे ते वैधगले शिलेच्या आमले रक्तावरवीं दवेकन घेतले ते मात्रणी आसतना स जाती खातीरचो लोक, स देशा भासाचो लोक वय थंयसर जमो जाल्लो म्हणून. देखून येदोळ पर्यंत जर तर तुज्या मतींत आसले ना जेजू केवळ म्हजो क्रिस्तांवांचो या केवळ आमच्या सभेचो या आमच्या संस्थ्याचो म्हणून तसलें एक चिंताप तुजें तें आसलें तर आज तें चिंताप तुजें तोंड काडून उडय. हर एकल्यानी ताका वळखस, कित्याक ताका उंच उबारला आनी देवाचे उतार सामको उलो दिता. सर्गार, संवसारांत आनी पाताळांत हर एक दिमी मोडस, हर एक जिबेन जेजू सोमी म्हूण वळखास. ह्या खातीर तूं मागोवंक कुशी व्हरताय तर उबें राव. सुवार्ता संवसारांत परगट जावन जात कात लेखी नासतना, धर्म म्हणून लेखी नासतना, उंच्या नीच म्हणलें लेखी नासतना, ग्रेस्त दुबळो म्हणलें लेखी नासतना, शिकपी अशिकपी म्हणलें लेखी नासतना हर एकल्यानी जेजूक सोमी म्हणून स्विकार करचो दीस बेगीनच येजे म्हणून. कित्याक आज आमी आयकलें ताका कश्टिल्यांचेय दोळे ताचेर आसतले आनी ताका कश्टिल्ली ती फरसाय ताका पळोवन विलाप करतले म्हणून. देखून ह्या संवसारांत येदोळ पर्यंत कोण अक्रिस्तांव म्हणटले, अनबावटी म्हणटले तांकां सुवार्थ मारिपात वय उजवाड मेळचे खातीर, सुवार्थ मारिपात तांकां भावार्थाचें देणें मेळचे खातीर आतां आमी मागया. हर एकलो तुमी वय काळजाच्या गुंड्या येतावन बापाक लागीं मागा. बापा, हें तुका साद, हें तुका साद बापा. तुजे उतार परगट जाल्ल्या करीत त्या वय सैतानाचो, हय नश्ट्याचो, दुश्ट्याचो, वैरीचो, दुस्मनाचो अंती येना म्हणल्यार आमी जाणा. देखून बेगीच सगळ्या संवसारांत सुवार्ता परगट जावच्या खातीर आनी खंयसर परगट जाता ती सुवार्ता आयकल्ल्यानी स्विकार करच्या खातीर आनी ती परगट करूंक जायत्यांक उर्बा उमेद मेळच्या खातीर मात्र न्ही
इतले सेवक आसात त्या सर सेवकांक खरो मोग तुमचे ते वय बापा पुता ते उपजोवच्या खातीर आनी त्या मोगान हर एक आत्म भाचाव जायचे म्हणल्यार ते उर्बेन उमेदीन वय तांणी काम करच्या खातीर वावर करच्या खातीर बापा ह्या घडये कोण खापाटी वय आसा जाल्यार गवळी हे कोण आसात तांच्यात स्वार्थ खातीर सभा चलोवन आसा जाल्यार बापा ह्या घडये तुजें योजन तूं तांकां कळीत कर बापा वय तुजी खुशी तांकां कळीत कर बापा तुजे वाटो तांकां कळीत कर बापा तुज्या शेळयांनी आज खापाटी त्या गोवळ्यांच्या हातांत पडा अशें राख आनी सांबाळ बापा हर एकल्यांनी बाचाव जायचे हर एकल्यांनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सोमी म्हणून वळखाचे तूं एकलोच गोवळी म्हणून वळखाचे तूं एकलोच सोमी म्हणून वळखाचे तूं एकलोच सोडवणदार म्हणून वळखाचे बापा हो दीस बेगीनच येवं दी म्हणून वय ह्या खातीर आमी दीस आनी रात विनवणी करता मात्र न्ही वावुरता मात्र न्ही तुजें उतर धैर्यान तुवें आमकां कितें उगडापें गेलें तें सतत धैर्यान आमी परगट करना आसा बापा देखून हें उतर हर एकल्यान स्विकार करून ह्या सताक वय स्विकार करून त्या सता वरीन तांणी सुटका जोडी जाय आनी संपूर्ण तरान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक एकल्याकच सोमी सोडवणदार म्हूण स्विकार करीत जाय त्या पासत इस्वार्थ आनी की झरान भरान वेगान ती परगट जावचे खातीर तुवें सोन काडलेल्या सेवकांचे तुजो आशिर्वाद घाल आयकतले हर एकल्याचे तुजो आशिर्वाद घाल मात येदो पर्यंत कोणाक आयकूंक तें भाग मेळना तांकांय तें भाग बेगीनच मेळ्ळा अशें कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुजे सरशी पावला तुजे सरशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. देखन बसा सत कळी जावनी कोण फाटींग गेल्यान तांणी परत जेजू अशी येजे म्हूण कोणाक मागोवंक खुशी आसा उबे रावात सत तांकां कळीत जालां सुवार्थ तांकां लाभल्या जेजू तें तांकां जिवीत मेळिल्लें पूण ह्या संवसाराच्या आशेक लागून आमी आयकलें वय कोण तो तेमास गी आनी क्रेसेन्स गी गेले ते जेजून पयस गेले त्याच भशेन जायतो लोक जेजूक वळखल्या उपरांत वय गरज जाली वयच मेलो म्हणल्या भशेन आज ताजे तोंड पयस गेल्यात संवसाराक आशेवन लाभदोन म्हणल्यार चिटकोन म्हणल्यार बरी आज संवसाराक गेल्यान ती फाटीं वय जेजू आज तांकां पळोवन सुरसुरता म्हजी वळख तुमकां जाल्या न्ही गे म्हणजे जशी म्हजी वाट तुमकां कळीत जाल्या न्ही गे म्हजे उतार तुमकां लाभला न्ही गे सत तुमकां कळीत जाला न्ही गे म्हणून आज वय जेजू तांचे पासून सुरसुरता देखून वय कशें तूं वेचीक पोत ताच्या त्या कश्टांच्या परिस्थितींत दुखणां सांगता दुखरांनी खावचें खावन आसतना ताका भूत आयली तशी हांगातावन कोण ह्या जेजूतावन कोण गेल्यांत संवसाराचें जाल्यांत परत वायटांत सांपडल्यांत पातकांत पडल्यांत आनी इश्टागती वरवीं आज जेजूक आज विकृत करना आसा जुद आसा बरी तांणी बेगीन फाटीं येवच्या खातीर आमी मागया बापा लागीं वय बापा तूं पळोवन आसा तुजीच भुरगीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वळख काडली ताजे विशयान ताका सत कळीत जाल्ली वय आज संवसाराक फाटीं गेल्यांत बापा त्या वेचीक पुता बरी संवसाराक आशेवन तें गेल्यांत वय मजे खातीर मस्तेन जिवच्या खातीर तीं गेल्यांत बापा पूण आज तूं तांचे दोळे उक्ते कर वय तांकांय तूं त्या वेचीक पुता कशें शिकी भूत आयली तशें हांकांय तुज्या पुता जेजू क्रिस्तातावन सतातावन उजवाडातावन वय जिवितातावन खोन गेल्यांत पयस बापा तांचे तुजी काकुलतीची नदर घाल आनी तुजो तो मोग तांच्या काळजांत पेटासो कर तुजी तांकां वळख मेळाशी कर तुजो तांकां उगडास कशें त्या वेचीक पुताक आपल्या बापायचो उगडास आयलो म्हणजे बापाच्या घरा वय ते वय कामागार खावन जेवन दोशी आसात तसलो एक उगडास वय तुज्या पांया तळ आसतना तांकां शांती आसलें समाधान आसलें संतोश आसलो मोग आसलो मात न्ही धैर्य आसलें बोळ आसलें तुजी दाय मागीर खाकलू तांणी जोडली हें तांच्या परत तांच्या उडासाक हाड बापा आनी वेगीस तुजे सरशी फाटीं येवची वाट तूं तांकां दाखय खालतेपणान सादेपणान वय तूं जो पूत म्हूण म्हाका लेखी नाका म्हणलो तो वेचीक पूत एका कामागारा बरी वय तूं म्हाका पळय म्हणून जाल्यार बापायन ताका पुता सोस्ता आनमान दिलो मात्र न्ही वय धाबाचो आचरण कर्ण संभ्रम ताणें आचरण केलो त्याच प्रमाणे फाटीं आयिल्ल्या वेळार तुजें उतर सांगता बापा एका फातक्याच्या परतोन येते सर्गींच्या राजांत देवदूता मध्ये तो संतोष जातलो म्हणून तो संतोष आमी जोडून कुशी व्हरता कित्याक ही सगळी सेवा ही सुवार्ता सगळ्याक फातक्यांनी तुका वळखून तुजे सशी फाटीं येजे म्हणून आनी त्या दाळा जावंसो संतोष सरकार मात्र न्ही त्या दाळा जावंसो संतोष आमकां ही दाजोसकाय पावलाक जाल्ली तीच दाजोसकाय सोम्याच्या मोगांत जियेत आसतना सोम्याची वाट ती चलता आसतना सोम्याची खुशी ती पाळटा आसतना ताका जाल्लो तो संतोष वय ह्या सुवार्थेच्या आमच्या वावरांत तो एकच संतोश आमी आशेतावन देखून चुकोवन गेल्या सर शेळयांक बेगीस बरो गवळी जावन आसल्या जेजू तुज्या बऱ्या सेवा कामारी पात तांचे तें दिल्लें तें उतार परत तांच्या उगडासा काड आनी तांणी उठोवन फाटीं तुज्या
तुझ्या पुता जेजूची ताच्या पांया तळे येवंक नव्या जिवितांनी जोडूंक तूं तांकां वाट उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुझ्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळे आमी बसया आतां आमी मागोंक वेता पिडेस्तां खातीर. खंयची पिडा तुका दोसता तर तुवें उबे रावयात. कितें अस्कत काय तुका आसा तर तुवें उबे रावयात. या खंयची खंत बेजार आहे तुका दोसता तर तुवें उबे रावयात. खंयच्या एका वय विशेष इराद्या खातीर तुका मागोवंक आसा जाल्यार तुवें उबे रावयात. या तुमच्या भुरग्यांच्या त्या सुरक्षते खातीर वर्गवंत आसल्या भुरग्यांच्या सुरक्षते खातीर मागोवंक कशी व्हरतात तर उबे रावयात. या तुमच्या घरा आसल्या भुरग्यांक वय देवाची भिरांत तांकां लाभाचें म्हणून तुमकां खुशी आसा तर तुमी मागोवंक उबे रावयात. या तुजेंच कितें जिवितांत कितेंय तुजें आसा तें अहंकार घे गर्व घे खंयची ती वायट संवय घे हें ती तुज्यान पयस वसाचें म्हणून तुका बगता तर तुवें उबे रावयात. कित्याक कितें तूं मागताय तें देवाक कळीत आसा. कितें तुका गरज आसा तें ताका कळीत आसा. पूण जेन्ना तूं कालतेपणान तूं उबें रावताय मागोवंक ह्या इराद्या खातीर वय तुज्या खासगी इराद्या खातीर ह्या आनी तुवें कोणाक सांगलां देखून ताज्या गरजे खातीर ह्या पेल्याच्या गरजे खातीर कोणी सांगनातल्यार म्हणनी देवाच्या मोगान त्या पिडेस्ता खातीर तूं मागोवंक कशी व्हरताय. त्या फातक्या खातीर तूं मागोवंक कशी व्हरताय. त्या दुस्मना खातीर तूं मागोवंक कशी व्हरताय. तुका वायट केल्ल्या खातीर तूं मागोवंक कशी व्हरताय. या आनी कोणाय खातीर जर तर तुका ह्या घडये मागोवंक कशी आसा वय तें तुका कळीत आसा आनी बापाकी कळीत जाता. वय तुजी चिंतना तो पारकेता. वय कित्याक तूं कितें आशेताय आनी कितें जोडूंक कशी व्हरताय वय तें देवाक मानवता की नांग म्हणलें तें ताका कळीत आसा. देखून ह्या सर गरजां खातीर आतां आमी मागोवंक वेता. बापा ही सर भुरगीं तुज्या मुखार वय उबी आसात. कालतेपणान ती उबी आसात. तुजे वय पातयेनी दवरून भावार्थ दवरून ती उबी आसात. कितें ती कोणा खातीर मागतात म्हणलें तुका कळीत आसा. ह्या सर्वांच्या तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत हर एकल्याक तूं अभिशेक कर बापा. वय तुज्या कृपेन तूं तांकां भर सक्तेन तूं तांकां भर. तुजी काकलू तूं तांकां दाखय. तुजो उजवाड तूं ताचेर पांकय. तुज्या मोगान तांचे काळीस तूं भर. तांच्या मनांत शांती समाधान तूं भर. तांच्या कुडीक भलायकी तूं तांकां दी. तांच्या कुटुंबांत मोग मायपास एकवट तूं दी. तांच्या कामांत वावरांत तांकां वय तूं सांगात दिवन हर एक काम वय सुफळ जावचें बरें वय तूं आशिर्वादीत कर बापा. मात न्ही आतां ह्या घडये कोणा खातीर ते मागून आसात. परगमंत आसलेल्या तांच्या कुटुंबादारां खातीर सैऱ्यांदारां खातीर भुरग्यां बाळां खातीर ते मागून आसात. देखून वय ते रक्षक दूत वचून तांचें रक्षण करूंक तूं धाड बापा. आनी आमकांय आतां फाटीं पयनार वेता आसतना आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक रावन आमकां सुरक्षीत तरान आमच्या कुटुंबाक घराक वन पावंक त्या तुज्या राखण बडव्यांक तूं धाड बापा. मात न्ही तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रगत तूं आमचेर शेणय बापा. ह्या आपणाक कसलेंच वायट पुंसोच तो दुस्मान कितेंच तें वय विघ्न अनवर आमचेर येनाशें. खंयचोच काळोख आमकां दोशिनाशें. खंयचीच वायट संवयो आमकां कोणाय मुखांतर आमचे भितर रिगानाशें बापा. संपूर्ण तरान कशें जॉबा भोंवतणी तुवें एक वय घाल्ली वय तसलीच एक वय ह्या स तुज्या भुरग्यां भोंवतणी ताच्या कुटुंबांत आसल्या हर एकल्या भोंवतणी तांच्या कुटुंबा भोंवतणी तांणी वस्ती करच्या घरा भोंवतणी त्या जाग्या भोंवतणी मात्र न्ही तांणी पयन करच्या वाहना भोंवतणी घाल बापा. आनी संपूर्ण तरान ह्या स तुज्या भुरग्यांक कुडीक मती काळजाक आत्म्याक तांच्या कुटुंबाक तांच्या वावराक तांच्या सर घर जांत वय संरक्षण तूं दोंडी एक खोटें जावन एक बुरूज जावन एक गट्ट वय खडाप जावन ह्या आपणा भावार्थांत तांणी थीर आसूंक आनी तुज्या एकवटांत तांणी वय थीर आसूंक आनी सदांच तुज्या उजवाडान चलोवन तुजी खुशी फाळोवंक आनी ह्या भुरग्यां मुखांत कितें योजन तुवें घालाय तें योजन तें वय पोंताक पावाशें करूंक जाय अशें करपा आदार आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. आयला तुझे सशी पावला तुझे सशी राग म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू. सगळे आमी देंबी घालया बापाक पुताक पवित्र आत्म्या त्रिएक देवाक आमी आराधन करया आनी ताचो आशिर्वाद जोडूंक भावार्थान ताका आमी उलो मारया. आराधिसुवे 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 तंदे आराधिसुवे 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 आराधिसुवे
आराधिसुवे येसु आराधिसुवे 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 आत्मा आराधिसुवे सर्वे स्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पोद वेदादे बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हवरी एकल्याचेर कोणाचो उडास कान आमी मागले तांचेर आमी जेच्या पांया तळे दवरलेल्या सर गरजांचेर आनी त्या सवांचेर तशेंच हांगा सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्या भावार्थ्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वडका हांव येयलां तुमकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून बरोवन उमतोंच्या मापान तें मेळ्ळो म्हणून म्हणटा जेजू मोगाच्या दैजी वर्ल्ड TV विक्षकांनो तुमकां सर्वांक फादर जेरिसो प्रणाम हांव तुमकां सर्वांक एक बरी खबर हाडून आयलां ह्या एप्रिलाच्या पयल्या तारखेतावन सकाळीं 6:30 वरांतावन 7:30 वरां पर्यंत सदांय जिविताची झर वाळटली तशेंच हर एक आयतारा सकाळीं 9 वरांतावन 10 वरां पर्यंत मिसाचें बलिदान तशेंच वाचपाचो नियाळ तुमकां आयकोंक मेळटलो आमी सकयल संतोश पावया देवाक अर्गां दिवया जिवंत जेजू ते आमचो भावार्थ वाडया आनी सडया तुमकां सर्वांक देवाचें बेसांव सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर